गोंयांत कोविडाचें कसलेंच बंधन सध्या नाका. आरोग्य मंत्री म्हणटा टुरिझम आनी लोकांचो विचार जावंक जाय. जाणकार दितात शिटकावणी. आंकडो 3 पट वाडलो. राजभवनाचेर दुसरो बायोमिथेन प्लांट, पणजेन धावो. गोंयांत कोयराचो प्रस्न सोडोवंक असले प्रयोग गोंयकारांनी करचे, राज्यपालाचो उलो. महापौर म्हणटा हॉटेलवाल्यांनी प्लांट घालचे. कोलवाळे जेलीत वैजकीय अधिकाऱ्यांक मारबडय करपाचो प्रकार शॉकात करपाचो. IMA मागता खर कारवाय. वैजकी स्टाफाक जाय तशी सुरक्षा मेळना म्हूण हुस्को. विजेची गळटी, चोरी बंद जावंक जाय, सरकारान लक्ष दिवचें. सबस्टेशन, अंडरग्रावंड केबलिंग, इन्फ्रास्ट्रक्चरार लक्ष घालचें, उद्देगांची मागणी. आज फाल्यां गोंयांत जगला गडगड मारून पावस. फुडले 2 दीस येलो अलर्ट. तापमान वाडलें 2-1%. 3-4 दीस तापमान उरतलें मायजूच. काँग्रेस सोडिल्ल्यांची घरवापसी न्ही, निश्ठावान काँग्रेस फुडाऱ्यांचे खंय गाठी भेटीचो उपक्रम. काँग्रेसीची गोंयभर सप्तकभर गोवा काँग्रेस चेतना यात्रा कुंकळे सावन सुरू. उपजिल्होधिकारी मामलेदाराच्या कारभाराचेर बाबुशाची नजर. 6 म्हयन्या भितर सगळ्या कचेरींनी CCTV. Central command बाबुशाच्या कचेरेक. आल्वारा जमिनीचे इशूतूय बाबुशाचें लक्ष. इंटरमिडिया क्रिकेटीन प्रुडंटान गोमंतक टीव्हीक मारले. ओपनिंग जोडी सचिन सुर्लीकार आनी सिद्धेश सिरसाटान 3 ओव्हरीत गांठले 67 रनाचे टार्गेट. आज प्रुडंटा आड लोकमत. पणजे EDC पाटो प्लाझा सारखे आनीक एक प्रकल्प येतलो कदंबा पठाराचेर. 2 लाख स्क्वेअर मेत्र सुवातीर प्रकल्प उबारपाचो EDCचो प्लान. EDCची जाली वर्सुकी आमसभा. इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट प्रशांत किशोराची काँग्रेसी बरोबर चौथी बसका. बसकेंत ज्येश्ठ फुडारी. पीकेच्या प्रस्तावाचेर हायकमांडाक 72 वरांत रिपोर्ट. पीकेच्या काँग्रेस एंट्रीची तयारी. युकेचो प्रधानमंत्री बोरिस जॉन्सन 2 दिसाच्या भारत भेटेर. पयलेच खेप युकेच्या प्रधानमंत्र्याची गुजराताक भेट. Trade deal, defence deal, visa फ्लेक्सिबिलिटीचेर चर्चा. नवी दिल्लीत लाल किल्ल्याचेर काल सांजे सिखाचे गुरू तेज बहादूर सिंगाच्या 400व्या प्रकाश पुरब सुवाळ्यांत प्रधानमंत्री वांटेकार. प्रधानमंत्र्यान लाल किल्ल्यावेल्यान केलें उलोवप. आशव्या, मांद्र्या, मोरजे आनी हरमल वाठारांत फाटल्या 2-1 म्हयन्यांत सावन देश विदेशी ट्युरिस्टांक लुटपी दोगांक अटक. 25 लाखाचो चोरयेचो माल जप्त. दिल्लीत दंगलग्रस्त जहांगीरपुरींतली बुलडोजर मोहीम सुप्रीम कोर्टान आडायली. सुप्रीम कोर्टान मागले नोटिसीचे डिटेल्स. मुस्लिमां आड सुडाचें राजकारण, फिर्यादांचो दावो. ओमिक्रॉन आनी ताचे 6 प्रकार दिल्लीत पातळ्ळ्यात. कोविडान परत तकली वयर काडपाचें हेंच कारण, म्हणटात सरकारी सुत्रां. दिल्लीत कोविड निर्बंध खर. तंबाखूची सेरोगेटिव्ह जायरात करता म्हण बॉलिवूड अभिनेतो अक्षय कुमाराचो IMAन केलो निशेध. भलायकी इबाडपी जायरात करून अक्षय कुमारान खंय केलो अपेक्षाभंग. रशियान युक्रेनाचेर वाडयले हल्ले. उदेंते वाठारांत शहरां, फॅक्टरी उद्ध्वस्त. वाटाघाटीत युक्रेनाक धाडली मागण्यांची वळेरी. एकवटीच राष्ट्रसंघ मागता पुतीन जेलेस्कीची थेट भेट. नौदळ आनी हवाई दळाचो झुंजारी बोट आनी विमानाक शाव संरक्षण कवचा खातीर वायुदळ आनी नौदळाची DRD बरोबर भागीदारी. श्रीलंकेत आर्थिक संकट दिशी दिशी खर. कायदो सुवेवस्था रसातळाक. जीवनावश्यक सामानांचो उणाव. भारताची 40,000 मेट्रिक टन डिझल पुरवण. अध्यक्ष राजपक्षाच्या राजीनाम्याची शक्यताय. प्रधानमंत्र्यान केलो मुलकी प्रशासकी सेवा अधिकाऱ्यांचो भोवमान. निर्णय घेतना राष्ट्र पयलें, नाविन्य आधुनिकता आपणायात, देशाक नव्या उंचायेचेर व्हरात, प्रधानमंत्र्याचो उलो.